अशी चर्चा चलता की रिशफलिंगाची चालू हा सीएमआन सांगला गरजेच्या बंद कर रे ते बॅकग्राऊंड बंद कर. आज मुख्यमंत्री दिल्लीला गेलेत, रिशफलची चर्चा आहे आणि प्रियोळवरही दावा त्या केला. संदर्भान हो जो प्रश्न तुम्ही जो म्हाका विचारलेलो आसा तो संपूर्ण हांवें वारंवार सांगिल्लो आसा तो मुख्यमंत्र्याच्या आखेर सकल येता आणि हांव एक सर्वसामान्य भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो, सरकारांतलो एक मंत्री या नात्यान गोंयची सेवा हांव गेली 8 वर्सां सदोतीत आमी करीत आसात आणि हो प्रश्न जो तुमी जो केल्लो आसा तो वारंवार येता, पण म्हाका दिसता हें मेळपाना, कारण आय एम नॉट द रिस्पॉन्सिबल पर्सन. मिनिस्टरांचे परफॉर्मन्स रिपोर्ट आसा ऑलरेडी ते सबमिट केल्लो आसा, सो तेजे तुमचो परफॉर्मन्स रिपोर्ट आसतलो थंय. सो म्हजो हो संपूर्ण गोंयचे लोक हांव म्हजे परफॉर्मन्सीत उलयता आसतना हांव सांगचे पेक्षा ते तुमी एनालिसीस करप आसा किंवा डेफिनेटली गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान जर कितें तर परफॉर्मन्स रिपोर्ट कार्ड जर तयार जर केल्लो आसा हो प्रश्न गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक तुमी विचारचो. Sir, if you judge your performance out of 100, how much you will give for yourself? रेटिंग Rating किती देऊ तुम्ही शकता? स्वतःला सेफ समजता का? स्वतः म्हाका दिसता प्रश्नूच एखादो तुमचो चुकीचो आसा. कोण म्हणून स्वतः रेटिंग कमी दितलो, फेल सुद्दां जाल्यार कमी दितलो. आमी जेन्ना स्कुलान गेल्ले तेन्ना आमी फेल म्हणटा हो शब्द आवडूच ना रे. आपूण पास जातलो. आजची सुद्दां भुरगीं म्हाका सांगताले की आय एम गोइंग टू स्कोर 90%, बट दे आर नॉट रिचिंग टू दॅट 90%, दे आर रिचिंग ओनली टू द 75%. मुळातूच प्रश्न विचारपाची पद्दत आसा ती चुकीची आसा. But you will pass. बट sir. यू हॅव टू गिव्ह द रेटिंग, दॅट्स ऑल. पण तुम्ही जेन्ना दुसऱ्यांचे रेटिंग दिता म्हणटा कलीग तुमचे कलीग हांव केन्ना दुसऱ्यांच्या रेटिंगाचेर हांवें तुमकां केन्नाच सांगोना आणि मुखार हांव केन्नाच दुसऱ्यांच्या रेटिंगाचेर उलोवपाना. आणि सेकंड आमी काल पयलें की तुमच्या जेन्ना सीएम तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीनी येता खंय तरी वाद स्टार्ट जाला एमजीपी बीजेपीच्या मदीं, तेजेर खंयचे एमजेपीचे पक्षाचे पिरियड जो कॉन्स्टिट्युन्सी आसा ते बीजेपी लढतले म्हणटा. पण एज फार एज हांव ताजेर उत्तर दिता आसतना हांव म्हणटलो, कारण एमजीपी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष ज्या पक्षा खातीर गोविंद गावडेनू काम केल्लें आशिल्लें, हो जो सद्याचो जो पक्ष जो आसा थंय वारंवार हांव आमदार जावचे पयलीं हांव उलयतालो, हो माधवरावांतल्या गोठ्यांतलो पक्ष जावन आसा. आतां ताजे कडेन युती करप का भाऊसाहेब बांदोडकरान स्थापन केल्ले पक्षाचे तुमी विशय उलयतात, हो पयलू ह्या दोन्ही प्रश्नाचें उत्तर जाणं जावपाक जाय. कारण हांव आज भारतीय जनता पक्षाक काम करता. भारतीय जनता पक्षाची एक पद्दत आहा, कितें आसा की सगळ्या कडेन वचून त्यांचो अध्यक्ष निवडपाचे. काँग्रेस पक्षाची सुद्दां तीच पद्दत आसा. वारंवार अध्यक्ष जो आसा तो बदलत आसता. कारण हांव 3 पक्षां विशीं उलयतलो, कारण 10 वर्सां चड जर खंयच्या पक्षांनी जर आज सरकार जर गोंयांत जर चलयलां ते म्हणजे 3च पक्ष आसात. एक काँग्रेस पक्ष, भारतीय जनता पक्ष आणि महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष भाऊसाहेब बांदोडकरांतल्या स्वप्नांतलो आणि ताणीन हें केल्लो. आज म्हाका एक सांग पळया, खरो जर हो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष जो भाऊसाहेब बांदोडकराचो जर आसा जाल्यार आयिल्ले आमदार ह्या पक्षाक सोडून कित्याक वता? पक्षूच न्ही, हांव म्हाका म्हजे यादीत उलयता. हांव रमाकांत खलपाचो हांव गोश्ट उलयना. म्हजे मतदारसंघाचो मायस्ट्रो जेणे म्हाका दिसता काशिनाथ जल्मीचें हांव नांव घेता, जेणे ह्या पक्षा खातीर तन मन धन ओपलें, बुद्धिमत्ता दिली, ताणीन महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष कित्याक सोडलो? म्हजो इश्ट नरेश बाब सावळ, ताणीन येदी व्हडली टिका कित्याक केली? स्वर्गेस्त लहूबाब मामलेदार, तेका कित्याक आज बाजूक रावचो पडलो? म्हणजेच हो पक्ष किंवा बाबू आजगांवकर, दीपक पावसकर हे त्या पक्षांतल्यान ह्या पक्षा कडेन कित्याक गेले? म्हणजेच तांकां दाखयलें वेगळें आयस आणि थंय भितर कितें आशिल्लें तें तांकां मागीर कळून चुकलें. म्हणूनच हांव म्हणटलो, ज्या एमजीपीचे तुमी म्हाका प्रश्न विचारतात पळय न्ही, तो एमजीपी पक्ष जावपाक शकना. कारण त्या भाऊसाहेब बांदोडकरान स्थापन केल्लो पक्ष हो गोंयांतल्या तळागाळांतलो बहुजन समाजाचो पक्ष आशिल्लो. हो खरोच जर तसो जर पक्ष जर आसा जाल्यार आज गेली कित्येक वर्सां आमी तेंच पळयतात.
हांव ह्या पक्षाक एकूच सांगपाक सोदतां, म्हजे प्रिय मतदारसंघान जो विशय तुम्ही जो आज उपस्थित केल्लो आसात, अध्यक्षपद जे आसत पळय न्ही, तो जो म्हजो इश्ट आहा त्या जितबाब आरोलकारा कडेन दिवपाची कापासता तांकां आसा तर दाखोवन दियात की हो पक्ष जो आसा पळय न्ही तो भाऊसाहेब बांदोडकराचो पक्ष म्हणून. नाल्यार हांव म्हणटलों जो स्टेटमेंटाचेर हांव गेली कित्येक वर्सां हांव उलयत आयिल्लो आसात, हो माधवरावांतल्या गोठ्यांतलो पक्ष म्हणून. म्हजेर उलोवपा खातीर बरेचशे जाण बैल आनी म्हशी येतल्यो, पण तांच्यांनी विचार करून उलयचो, कारण त्या पक्षा खातीर गोविंद गावडेन काम केल्लें आसा आनी गोविंद गावडेन आमदार म्हणून जांकां आज ते उलयतात पळय न्ही तांकां राजकारणांतली श्री गणेशा ह्याच मनशान घातिल्ली आसा. 1999 जो जो उल्लेख जो जाता, ह्या लोकांक तिकेट मेळोवपा खातीर म्हाका खबर आसा आमचो इश्ट आसा विनोदबाब नागेशकर आनी हांव त्या वेळाचेर भारत मोगोचो सरचिटणीस घोणी म्हणून आशिल्लो आनी आदले स्वर्गेस्त आमदार शिवदासबाब वेरेकार ह्यांच्यांनी हांकां तिकेट दिल्ली आशिल्ली आनी ते पक्ष भाऊसाहेब बांदोडकराचो म्हणून आमी तितून काम केल्लें आशिल्लें. पण सध्याचो जो पक्ष तुम्ही म्हाका प्रश्न केल्लो आहा तो प्रश्न म्हाका दिसता चुकीचो जावन आसा आनी हांव इतलेंच म्हणटलों, ह्या पक्षा कडेन युती करप हे हांवें 2012 आदरणीय तेन्नाचे मुखेलमंत्री आनी आदले संरक्षण मंत्री मनोहरभाई पर्रीकर हांकां हांवें सांगिल्लें आशिल्लें की ह्या पक्षा बरोबर युती करपाची तुमकां कसलीच गरज ना. तुम्ही जर जबाबदारी म्हजेर जर दिली जाल्यार ती जबाबदारी चोखपणेन हांव स्विकारून ह्या फोंडें तालुक्यांतलो जो तुमचो विशय जो आसा, कारण हांकां राजकारणाक गोविंद गावडेनूच हाडल्या. दुसरी आनी एक गोश्ट सांगता, बरेचशे जाणांक खबर ना की 1999 किंवा 1998 जो सार्दीन ज्या वेळाचेर खासदार जाल्लो आशिल्लो पळय न्ही, हो काँग्रेसीचे बरोबर मत मार म्हणून प्रचार करताले. 1999 आमी पयली हे केलो, हो दुसरो जो अध्यक्ष तो करून उलयता पळय न्ही, तो काळे आरश्यांनी गाडये बसोन ते जातले मरे का म्हणून प्रश्न करणारो गोविंद गावडे कुसनेरे. आनी खंयचे अध्यक्षपदाचे खंयचे मोगोचे घेवन बसल्या तुमी. हांवें सांगलां मरे की आमकां ह्या लोकांची गरजूच ना. हांव इंडिपेंडंट आसतना हांव सांगतालो, कारण म्हाका पूर्णपणे अधिकार आसा ह्या भारतीय जनता पक्षाक. आनी हांवें हांकां पयले पावलो हांवें तांकां झिडकारलेले आसात. शिरोडे मतदारसंघान वचून सुद्दां हांचो हांवें पराभव केल्लो आसा. केलो मरे, तुमी विटनेस मरे, सारकें मरे. फोंड्या कितें जालें, आयले म्हाजे प्रियोळान 2 पराभव केल्लो आसा. विषय खंय येता, युतीचे विषय खंय येता म्हणून गोयचे मुख्यमंत्र्यान स्टेटमेंट केल्लो आसा. भारतीय जनता पक्षाची केंद्रीय समिती आणि गोयचे प्रदेशाध्यक्षाची गोयचो प्रदेशान ह्या सगळे एनालिसिस केल्लो आसा. म्हणून घडयेन एखादो हो स्टेटमेंट गोयच्या मुख्यमंत्र्यान केला आसपाक शकता. हो स्टेटमेंट खरें म्हळ्यार सत्य आसा. जे हांवें तुमच्या आज मुखार कितें मांडिल्लें आसा तातूंत खरोखर तंतोतंत सत्य आसा अशें म्हाका दिसता. आनी जर जायना जाल्यार तेंच्यांनी, हांव म्हणटा जीत आरोलकरा कडेनूच न्ही, खंयच्या एका मनशा कडेन तांणी तें अध्यक्षपद दिवचें आनी प्रूव्ह करचो की हो भाऊसाहेब बांदोडकरांतल्या बहुजन समाजाचो पक्ष आसा. हें म्हजें उबें आव्हान आसा. पूण एकूच गोश्ट सांगता, खंयच्या बैला हाडून घंटा बांदची न्ही हेंच्यांनी. स्मार्ट आनी जो मनीस तळागळान वचून लोकांक एकठांय करपाक शकता पळय न्ही, त्या मनशा बरोबर तांच्यांनी हें नेतृत्व दिवचें. आनी मागीर म्हाका तुमी हो प्रश्न करचो की तोच भाऊसाहेब बांदोडकरांचो पक्ष हो तेन्नाच कळटलो का आजचो मोगो म्हणून तो कितें कळटा तें हांवें तुमकां उल्लेख केल्लो. फॅमिली राजा अरे जालें न्ही रे तें. ज्या देवळाचेर लूब मामलेदार ज्या देवळाचेर फोंडेच्यान निवडून आयिल्लो, मंत्रीपद कोणाक मेळ्ळें? फॅमिलीकूच मेळ्ळें मरे. आज हें कितें आसा, तांकां हो पक्ष वाडोवपाचें जर आसा न्ही जाल्यार संपूर्ण गोंया भितर वाडयता आशिल्ले. तो फक्त फॅमिली पुरतो आसा न्ही, जंय फॅमिली वतली थंयच तांकां तें जाय. आज जितबाब आरोलकराचे विशय आसा, कित्याक तो फिसकटला? कित्याक? कारण हो न्ही रे. अरे म्हणजेच हो पक्ष भाऊसाहेब बांदोडकराचो न्ही हें आज सिद्ध जाता. आनी तो आसा जर म्हणत जर आसा न्ही जाल्यार प्रूव्ह करा. विशय सोंपलो. आनी म्हाका पूर्ण अधिकार आसा, कारण त्या पक्षा खातीर म्हज्या बापायनू काम केल्लें आसात आनी गोविंद गावडेनू काम केल्लें आसात. वेळार हे सगळे काँग्रेसीचे फुडारी आशिल्ले, हे काँग्रेसीचे हांव म्हणटलें एजंट आशिल्ले.
फुडारी सुद्धा न्ही, एजंट आशिल्ले हांव म्हणटलो. इट इज प्रूव्ड. हांवें तुका हें घातलां 1999 1998 हे सगळे आमकां सांगपा येणारे मनीस काँग्रेसीक मत मार म्हणून. आनी हे मडकयच्या लोकांक सगळ्यांक खबर आहा. बाकीचे आतां कोणूय कितें उलो रे, तांकां केका कितें मेळ आसता चप्प करून एक बंडल मारलें, हेंकां कितें जाय जाणा मरे तूं. हांव सदांच म्हणटा हेंकां जाय पर्सेंटेज, हेंकां जाय कमिशन आनी ती खुर्चेची गरमिसाण. जाचे पलीकडेन हो पक्ष बिक्ष पाड पडो. निवडणूक आयली रे आयली. म्हागेलो गुरू सदां म्हणटले कोण रवी नायक, निवडणूक आयली रे आयली, तो शिव काडटा आनी मुखावेल्या दारांक बसयता आनी निवडणूक सोंपली रे सोंपली तेजे लाथ मारून फाटल्या दारान पावयता. हे म्हागेलो तो रवी नायक म्हणटा सदां. हो विशय आहा. आनी कितें जाय तुमकां सांग पळया. अनेक तुम्ही म्हटले की जर तुमकां रिस्पॉन्सिबिलिटी दिता बीजेपी जाल्यार तुम्ही फोंड्याचे सगळे सीट्स जिखपाचे. अरे हांवें 2007 आनी 2012 सांगणारो मनीस हांव, आनी हांवें करून दाखयलो मरे. आनी कितें प्रश्न करता तुमी म्हाका. एक मडकय अशी कॉन्स्टिट्युएन्सी जंय इतली वर्सां. अरे ज्या मडकय मतदारसंघातल्यान गोविंद गावडे निवडणूक लढयल्या, हांव प्रियोणाकूच ना. गोविंद गावडे निवडणूक, तूं म्हाका आसतना भुरगो आसतलो. गोविंद गावडे मडकय मतदारसंघात निवडणूक लढयल्या, खबर आहा मरे तुका. हा अजूनही म्हागेले कार्यकर्ते थंय आसात. अजूनही लोक म्हाका मानपी थंय आसा आनी हांवूय तांच्या सगळ्या सुखदुखान हांव सहभागी जाता. आता समज बीजेपीन तुमकां दिली मडकयन समज हे करपाक, जाल्यार तुमी थंय कितें. अरे हांवें शिरोड्यान काम करून दाखयलां, हांवें फोंड्यान काम करून दाखयलां, प्रियोळान काम करून दाखयलां, हांव आख्खे गोंयान काम करून दाखयलां मरे. आनी विशय कितें आतां मडकयचो तर म्हाजो जन्मगांव मरे. मडकय सुदीन नोर्सीस मागीर गोविंद गावडे थंय येतले. पळय तें हांव म्हणपाक शकना. तें हांव कितें इट इज नॉट. हांवें काम करपाक म्हूण सांगलां. एक तळागांतलो कार्यकर्तो जबाबदारी म्हणून हांवें सांगिल्लें आसा. जबाबदारी म्हणून सांगिल्लें आसा. इतले तुमचे काम आसून तरी तोच जिखून येता इतली वर्सां खंय? मडकय. मडकय आहा पळय, मडकय हांव इलेक्शन कॉन्टेस्ट करतां. तेच हांवें उलयतां तुमी ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली. अरे दिवपाक जाय न्ही रे. हांव हालीं 3 वर्सां पयलीं भारतीय जनता पक्षांत आयला मरे. 3 वर्सां पयलीं भारतीय जनता पक्षांत आयला न्ही. रिस्पॉन्सिबिलिटी दिली जाल्यार मागीर विचार करुया. आनी पळय आमी कितें फाटल्यान बिटल्यान न्ही, आमी स्ट्रेट फॉरवर्ड न्ही रे मनीस. एक घाव दोन तुकडे. आमी म्हागेलो आदर्श राजा कोण ते खबर आसा तुका. छत्रपती शिवाजी महाराज, छत्रपती संभाजी महाराज. जगान भितर अशे 2च राजे जावन आसात जेंचे फाटीचेर ढाल आसा, कारण तांकां खबर आशिल्लें फाटल्यान सुरे घालणारे जन्माकूच येतले पूण मुखार येवपा खातीर कोणाक कापस नासलें. तेच आमी मुखार वता. फाटल्यान सुरे घालता न्ही रे आमकां. आमी पळयलें न्ही रे, वस्तुस्थिती पळयली न्ही रे. आनी तातूंत भितर आतां खतखतें थोडें एड जाल्लें आहा. ताजेर मागीर उलयतां. सो जशें तुमी भितर फ्रस्ट्रेट जाल्ले त्या पार्टीन बाकीचे म्हणटा जाल्ले तशेंच फ्रस्ट्रेट गोविंद गावडे फ्रस्ट्रेट जालो जाल्यार आमदारूच जावचो नाशिल्लो. वॉट कायंड ऑफ क्वेश्चन यू आर आस्किंग टू मी. एमजीपी पार्टीन कितें एमजीपी पार्टी एमजीपी हांव कोण. हांवें फक्त काम केलां. हांवें खंयचेंच पद सांबाळना. हांवें उलयत जाल्यार तांकां सांगलें अरे तुका एक सांगता, ह्या शशिकला ताई आज संवसारान ना. ह्या शशिकला ताईचेर ताती मारणारे हे लोक त्या शशिकला ताईक एस्कॉर्ट करून गाडयेन बसून तिका भायर काडणारो गोविंद गावडे त्या पक्षान आसता तेच्या वेळाचेर आसतना तो हनुमंत नायक म्हणून दुर्भाटचो तोवूय एक आशिल्लो. आनी कितें उरलां. ह्यो काही गोष्टी तुमकां भुरग्यांनी आज मातशें थोडेशें समजून घेवपाची गरज आसा. जिताचे आसा काय म्हणटा कित्याक जिताचे अशे गजाली येता की तोय बीजेपी जॉईन जावंक सोदता. जिताचे जिताकडे विचारा. सर आता तो एमजीपी हा तो बहुजन विरोधी असे म्हणतो तुम्ही. आता तुम्ही हांवें इतलें सगळें रामायण सांगलें मरे. तूं म्हाका विचारता सीता कोण का म्हणून. फिनिश. So Sudhin Thank you. So And last, Sudhin Tavlikar says कि the person who leaves his party, त्याचे करियर काबार जाता. तुमकां अशें दिसता? करियर काबार जाता कितें आहा तें म्हाका खबर ना. तें तेजें परसेप्शन आसपाक शकता. बट हांवें हें सगळें भोगलां आनी हेंच्या नाकाचेर सुरी घालून हांव आमदार जाल्लो आहा. आनी कितें उलोवं.